बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचतना खेरीत भाशेन आमी एकामेकाक भोगसूंक 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 म्हणजे जितले पावटी दुसरो आमकां वायट करता तितले पावटी आमी भोगसूंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. हांव पातकी सोरपरिरात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोळ अपराध. ह्या पासत बायंती सदांच संकवार फरेक सगळ्या दोतोकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर सोरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस आमी भेटयता उमेलीना आनी सिपिरियानो जिवांव हांचे पासत आयज ते लोकणाचो 25वो उत्सव सुमरमतात. स्वर्गींच्या बापा उमेलीना, तुजे धुवेक आनी सिपिरियान तुज्या पुता तुटून आसलेले लोगणा गांठीक तुवें एकवट आयले आनी ह्या 25 वर्सांनी तांच्या कोश्टा आनी सुखा मदें एका कालसाची करून तुवें तांकां सांबाळलें. तांचो प्रिती मोग अदीक निर्मळ कर आनी वाडय आनी आपल्या भुरग्यां बरोबर दिसान दीस अदीक पवित्र जाग एकामेकाक ती आदार दिवं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, संवसारी जाणवाय गोरवान फुलयता, मोग बांदून हाडटा. आपूण कितेंय जाणा म्हूण सजमता तो फावो ते परी तें वळखना. पूण देवाचो मोग कोत्ता त्या मनशाक देव बरो वळखता. देखून आतां कुड्या देवांक भेटयलोल्या खाणा विशीं उलोवन कुडो देव म्हणलोलो संवसारान नाच आनी एका भायर आनीक देव ना म्हूण आमी जाणो. कित्याक जरूय जावं सर्गी जावं संवसारी देव म्हणलेले आसात आनी खरेंच तसले देव आनी दोनी जायते आसात. तरूय आमकां एकूच देव आसा, बाप तो. ताचे तावन सगळें येता आनी आमी ताचे खातीर आसाव आनी एकलोच सोमी आसा, जेजू क्रिस्त. हाचे वरवीं सगळें येता आनी ताचेच खातीर आमी आसाव. पूण ही वळख सगळ्यांक ना. थोड्यांक असल्या कुड्यान देवांची इतली संवय जाल्या की आज लेगून भेटयलोलें खाण खरेंच तें एका कुड्या देवांक भेटयलोलें जाल्ले परी ती खातात आनी अशें तांचें अंतस्कण हुस्को देखून मेडें जाता. आनी जाचे खातीर क्रिस्त मेलो त्या तुज्या अस्कोत भावाचो तुजे जाणवायक लागून इबाड जातलो. हे परी भावा भयणाचेर आड पातक करून आनी ताच्या अस्कोत अंतस्करणांक धोको दिवन क्रिस्ताचेर आड तुमी पातक कोत्तात. म्हणटोच जेवणाक लागून म्हजो भाव पातक करूंक पावता जाल्यार ह्या फुडें म्हज्या भावाक खोटी देख जावंक आनीक केन्नाच हांव मांस खावचो ना.
देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. परत म्हणया, सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतावन तुका ठावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. तुजो जबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं, तांचे खातीर तुका दिनवासता. तुजो जबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. देवा, म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्कण तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजी चिंतनां वळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलोना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. आमचो जबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. उद्गाराक आमी उबी रावया. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावला. सोरिस्पो तुमचे सवें आसूं, तुमचेय सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात. तुमी इजवळटात तांकां बरें करात. तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात. तुमकां वायट कोत्तात तांचे पासत मागात. कोणूय तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजो जुबो काडून घेत ताका आंगोस्तरूय व्हरोंक आडाय नाका. तुजे लागीं मागीत तांकां दी. तुजी वस काडून व्हेल्यार ताचे कोटची ती पोत्तून मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सोयरी केल्लोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोयरी करात. तुमचो मोग कोतेल्यांचोच तुमी मोग कोशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. तर पातकी लेगून आपणाचो मोग कोतेल्यांचो मोग कोत्तात आनी तुमकां बरें कोतेल्यांचेंच तुमी बरें कोशात जाल्यार तुमकां ताचें पुण्य कसलें. पातकी पर्यंत तशेंच कोत्तात. जाचे लागचे परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उसणें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. दिलां तितलें परत घेवचें मनान पातक्यांक उसणें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा दवरिनासतना हेरांक उसणें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अनुपकार्यां आनी वायटव्या सुरी तो कोनवालो. तुजो बाप दोयाल तशेंच तुमी दोयाल जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत कोचचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार कोचचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी देव तुमकां भोगशितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार धामून चेपून आलोवन आनी ओतो सोर सुयेन भरलेलें माप तुमचे उठयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकां मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, तुमी घोडे पिक्चरां पळयल्यात आसतलीं.
ह्या पिक्चरान आमकां कितें दिश्टी पडटा काय, वो करून हिंदी मुवीज आमकां दिश्टी पडटा एक हिरो विलनाक धाकू आसता ताका मारता. जोरी तर आमी पळयला आसतले पिक्चरांनी कशे भाशेन एक हिरो धाकवाक मारता. जोरी तर हिरो तो धाकवाक मारिना जाल्यार पिक्चर हिट जायना. कित्याक लोकांच्या मनान हिरो आसा पळय तो जिखूंकूच जाय. आनी सगळीं हिंदी पिक्चरां तेंच आमकां दाखोवळ करतात. हिरो झगडटा, पयलो विलन हिरोक बरोच मारता, मागीर सडनली हिरो उठटा आनी विलनाक मारता आनी शेवटाक विलन जिखता, हिरो जिखता, विलन सडटा. हो जाण आसा ह्युमन नेचर. हिरो सदांच जिखूंक जाय, हिरो सदांच जिखूंक जाय. आनी फिल्म मेकर्स हें बरे भाशेन जाणत. जोरी तर विलनाक तर जिखलो कसो दाखयलो तें पिक्चर हिट जायना. धरुया समज आनी एक पिक्चर. ह्या पिक्चरान दोगूय जाण झगडटात, हिरो आनी विलन. आनी झगडटात हिरो विलनाक मारूंक वेता पूण ताका मारिना. परतेंच जाल्यार हिरो पुलिसेक फोन मारता. पुलिसेक फोन मारतच पुलीस रोखडे धांवून येतात आनी विलनाक धरपाक लायता. विलनाक धरतच हो हिरो वेता, विलनाशी वेता, विलनाक गोट वेंग मारता आनी ताका बक्षिता. असले पिक्चर तुमी पळयलां? पळोवंक नासतले. पूण आयचें वाचप आमकां हेंच करूंक आमकां उलो करता, टू बी डिफरंट. आमकां बरें कोतेल्यांक बरें केलें तर जाल्यार फायदो कसलो, पूण आमकां वायट कोतेल्यांक आमी बरें करीत जाल्यार तातूंत एक धादोसकाय आसा, तातूंत खरेंच देवीकपण आसा. आयचें पयलें वाचप आमकां तेंच शिकयता. आमी देवपणान तर भागिली तर जाल्यार दुसरेच भाशेन सांग वचचें, दुसऱ्यांक भोगसूंक वचचें. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगशिता तेन्ना देवाच्या देवपणान आमकां वांटो मेळटा. प्रितेच्या भयणी भावनो, दुसऱ्यांक भोगसूंक सोंपें न्हय. दुस्मानाक वायट कोतेल्यांक कांयच कोन्न नासतना रावूंक, तांकां दुखय नासतना रावूंक सोंपें न्हय. पूण देवाच्या गोठायेन तें सगळें सोंपें. आयज आमची भाव आनी भयणां आपणाचो 25वो समारंभणी समारंभतात. खरें म्हणल्यार तांकां एक मोगाची खोडी ती एकामेकाक भोगसूंक आनी ह्या भोगसणेच्या जिवितान आमकां धादोसकाय मेळटा. आनी ती एकामेकाक भोगशिल्ली देखून तांकां लग्नाचो 25वो उत्सव समारंभ ते आयज हांगासर एकठांय जाल्यात. जो कुटूंब भोगसण्यान जियेता, भोगसण्यान वाडटा, तो दुबावरेत देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसता. आनी देवाचेर आशिर्वाद आसप म्हणल्यार देवाच्या देवपणांत आमी वांटो घेवप. एक कुटूंब जेन्ना एकामेकाक भोगसणे दिवन आपणाचें कुटुंबीक जिवीत जियेता तेन्ना दुबावरेत त्या कुटुंबान देव आसाच. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेतना एकामेकाक भोगसूंक, वायट कोतेल्यांक बरें करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया अशें जावं.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदिदाद देवपाक मानत असलें सांगून म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सरस्पर आमच्या मोगल बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ले भेटोनी समेस्ताचे सोडवणेक उपकार अशी कोर आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन आमेन. सरस्पर तुमचे सोम्या आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सरस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बाप्पा सर्पदिदारांनी सासनाच्या देवा सरकाल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवे आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनोवन जिवनपणान चिकली आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे आपल्या मोहिमेवन सर प्रवेशा वरवीं उकोडली आमकां दारां सोर्गींची देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Sorvespor tu, s'organisa serbola, tuja wojbowa, usorgitu kazoj zoj, usorgitu kazoj zoj, usorgitu kazoj zoj. Sorvespora ceravi, nie tata kazoj, usorgitu kazoj zoj, usorgitu kazoj zoj, usorgitu kazoj zoj. बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणेक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एका शिंतले पियेता कितले पावटी तूं वैभवानी सोड आमी तुजें नांव परगोटता. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुनोवन जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उण आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सरस्परा केपरी तुमीचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती
मोगांत वाडोय. पुनून जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसुलीत मुगामोल पोलोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती. भाग्यवन झुजे तिचे पोती सांगाती. भाग्यवन दोदुता. भाग्यवन झुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा जोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सुंदराची यातना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुकस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुदोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी आनी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोतोतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस शुभेच्छा बाट ताचे दिश्काल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सोची येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सुरुंडाराची शांती तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. स्वर्गीचे बाप्पा, ह्या पोती पोतिनींक उमिलीनाक आनी सिप्रियानाक आपल्या भुरग्यां आनी इश्टां बरोबर तुज्या कुटुंबाच्या जेवणाक बसून तुवें संतोश बरीत केलें. जेजूच्या मासा रोगताच्या ह्या जेवणान
तांचो कालसाचो एक व्हड संदेश ओदीक थीर जावं. धिरान आनी संतोशान तुजे याज्ञाच्या मार्गान ती चलूं आनी शेकी सर्गीच्या जेवणान बरोबर वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोम्या आसूं, तुमचे सोम्या आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Wotuya Krista Shantin Wotuya Wotuya Krista Shantin Wotuya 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 Krista Shantin Wotuya Wotuya Krista Shantin Wotuya Watkudolyam Boksuya Dusmanak Feng Maruya Jesu Choshi Konyo Peparan Kaluya Ekalis